बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. मोगळ भावांनो आणि भयणींनो, या मंगळारा परत देवाच्या संगतपणांत वो वेळ करसूंच्याक आमी सांगाता जमलेली आसा. आमच्या सालत्या गरजे आकांतांनी आमी जायत्यांचो आदार सोदिल्लो आसा आनी प्रमुख जावन ह्या पूर्ण शेताक पावलेल्या आमी सांत आंतोनीचो आदार मागलेलो आसा आनी आमकां जायत्यांक सांत आंतोनीन ताचो आदार दिल्लो आसा. देवातावन मागून ताणें आमकां जायतें फावो केल्लें आसा. आमच्या जिणयेंत आजापान ताणें केल्लीं आसात. आमच्या दिसपट्ट्या ल्हान व्हड गरजांनी आमी पेल्या लागीं मागता आनी ती आमकां दितात आनी पेल्या लागीं आमी मागण्यांचो आदारय विचारता आनी तांणी आमचे पासत केल्ले मागणे देव आयकता आनी देवाचो आदार आमकां फावो जाता. आमी देवा लागीं मागता आनी आज आमी हांगासर देवा लागीं मागोंकूच सांगाता जमलेली आसा आनी आमचे मागणे देव आयकता. जर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, संत भक्तांची आमच्या मोगाच्या मनशांची मागणी देव आयकता जाल्यार खत नातलोलो, पाथाक नातलोलो, पुरसाच्या मुळा पर्यंत ताची खुशी पाळुलो ताचो पूत जेजू क्रिस्त आमचे पासत मागता आसतना, जेजू आमचे पासत मागता आसतना देव कितल्या व्हड मापान मागणे आयकोंचो ना आनी जेजून आमचे खातीर केल्ली मागणी आयकून देव ताचो आदार आमकां दिवचो ना गी, खंडीत जावन दितलो. आतां मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या दिसा ह्या आराधनांत आमचे सगळे मागोंक, आमच्या पासत मागोंक, आमच्या पासत देवा लागीं विनंती करूंक आनी देवाचो व्हड आदार आमकां मागून दिवंक ह्या सक्रामेंतांत जेजू हजर जाता. ह्या जेजूक आमच्या पासत विनंती करूंक ह्या आल्तार येवच्या जेजूक आमच्या मदगात आमी स्वागत करया. आमच्या देवाक फावो आसलेलें आराधन दिवचे खातीर, आमच्या देवाक फावो आसलेलो मान दिवचे खातीर आमी दिंबेर सरपडया आनी आमच्या जेजूक आमच्या मदगात आमी स्वागत करया. आमचो जेजू, आमचो सोमी, आमचे खातीर विनंती करचो आमचो श्रेष्ठ याजक आमचे समोर उंड्या रुपार हजर आसा. ताच्या मागण्यांच्या बोळाचें दर्शन ह्या वेळार आमकां लाभय, आमचे सालते जिणयेंत लाभय म्हणून देवाचें दर्शन, सोम्यांचें दर्शन, ताणें दिवच्या देवाच्या आदाराचें दर्शन मागून आनी सांगता ताचें आराधन करन आमी गीत गावया. आयल्या तुज्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या
दारार दर्शन दी सौम्या उदार म्हणा आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार म्हणा आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपार म्हणा दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपार दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपार म्हणत दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार तू आमचो वर्सड वंदार पाया पडता तुझे समकार म्हणत तू आमचो वर्सड वंदार पाया पडता तुझे समकार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार हालेलुया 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 ओडलान म्हणया हालेलुया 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 आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सौम्या उदार येशू तुवें आमच्या पासत बापा लागीं करच्या विनवणेचो अनुभव सोडूंक आमी हांगासर आसा तुझ्या विनवण्याच्या बळाचें दर्शन आज आमी मागता हांगासर पावल्यांत तुजेच भावंडां तांच्या कश्टांत तांच्या आकांतांत
तुझो आधार ते मागतात. तांच्या पिडेशिडेंत भलायकी मागतात. तांच्या जिणयेंत आयिल्ल्या समस्यांक परिहार मेळटात. जे कितें तांचे तावन पयस गेलां, जावं पुरो शांत समाधान, जावं पुरो संतोष, जावं पुरो एकवट, ती परत दी म्हणून तुजे लागी मागतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू ती विसारतात. हेरांक दिल्ले ते पयशे फाटी मेळोवंक ती मागतात. काजारी जिणयेंत गरज आसो सांगातपण एकामेकाक तावन मेळचे खातीर मागतात. तांच्या भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर, बऱ्यापणा खातीर, तांच्या जिवितान सर्वस बरें जावच्या खातीर ते मागतात. आनी ह्या पासत आज आमी तुज्या मागण्यांचो आधार सोदून आयल्या. हे जेजू सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू आमचे सगळे बापा लागीं मागून आमकां तुज्या मागण्यांचो आधार दी. तुज्या विनवण्याचें बळ आमकां उगडापें कर आनी ताचें दर्शन आमकां दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. समस्त आमी बसया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, वांजेलांत जेजून मागच्या विशांत आमी पळयता. जेजून मागण्यांची रूस ताच्या मागण्यांच्या जिविता मुखांतर शिसांक दिल्ली. आनी ह्या पासत शिसी ताच्या लागीं विचारतात, सोमी आमकांय मागोवंक शिकय. शिसांनी पळयलें जेजू कितलें मागता गे म्हणून. गेत्सेमानी मळ्यांत ताणें मागलें बापाची कुशी जाणां जावंक. बापा ते समेस्त एक जावं म्हणून ताच्या शिसा मदल्या एकवटा खातीर ताणें मागलें. देव आपोवण्या खातीर मागोवंक ताणें उलो दिल्लो. वय शेतांत बेळें जायतें आसा, वावराडी थोडेच आसात आनी त्या खातीर पिकाच्या धन्या लागीं वावराड्या खातीर मागोवंक ताणें आमकां सांगिल्लें. मागण्याची देख ताणें आमकां दिल्या. मागण्याची रूस ह्या जेजून आमकां दिल्या. तो जावन मागता, शिसां पासत मागता, आमचे पासत मागता. आज हो जेजू आमचे समोर ह्या उंड्या रुपार आसा. ताच्या तावन मेळिल्ल्या त्या देखी खातीर, मागण्याच्या रुसी खातीर, मागण्याच्या आधारा खातीर आमी ताका अर्घां दिवंक फावो. आमी ताची स्तुती गावंक फावो. आमी ताका दिनवासूंक फावो. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हो थोडो वेळ आमी सोम्यांक दिनवासून करसिया. तुमची जाप. अर्घां, अर्घां तुका, अर्घां, अर्घां तुका, अर्घां जेजू तुका. म्हणा, अर्घां, अर्घां तुका, अर्घां, अर्घां तुका, अर्घां जेजू तुका. परत म्हणया, अर्घां, अर्घां तुका, अर्घां, अर्घां तुका, अर्घां जेजू तुका. आमकां मागण्यांची वर्ती देख दिवन आमच्या कश्टां आकांतांनी मागणे करून देवाचो आदार जोडूंक शिकयल्या जेजू
अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. 12 जाणां शिसांक विसून काडच्या पयले मागण्यांत वेळ करसून हर एका आमच्या कामा पयले हर एक निर्धार काण घेवच्या पयले देवाचो आधार मागून मुखार सरूंक आमकां शिकयल्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. गेत्सेमनी मळ्यांत मागून देवाची कुशी जाणा जावन आमी आमच्या मागण्यान देवाची कुशी समजून घेवंक आमकां शिकयल्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. पुरसार त्या वळवळ्यामध्ये बापाक उलो मार नितळ आत्मो ओपून दिवन आमी आमच्या कश्टां आकांतांनी बापाक उलो मान आमचो आत्मो मेळयनासतना पाताक आदारिनासतना तुजे तान पयस सरनासतना आमचोय आत्मो नितळ दवरून तो बापाक समर्पूंक आमकां उलो दिल्ल्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. बापा तो समेस्त एक जावं म्हूण मागून घोवा बायले मदल्या कुटुंबा मदल्या जाती काती मदल्या सहसमाऱ्या मदल्या एकवटा खातीर आमी सदांच मागूंक आमकां आपोवच्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. बापा लागी मागून फेंतेकोस्ता दिसा पवित्र आत्म्यांक शिसां वयर धाडून आतांय बापा तावन पवित्र आत्म्यांचो आधार आमकां दिवन आसच्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. आमकांय मागोंक शिकय म्हूण शिसांनी विचारलेल्या वेळार शिसांक मागोंक शिकोवन आमी हेरांक मागोंक शिकोवची मागण्यांची रूच दिवची मागण्यांत भावार्थ दवरची मनशां जावन जियोंक आमकां आपोवच्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. उंड्या मास्टलेन हजारो लोकांक वाटच्या पयले उंडो आनी मास्टली घेवन बापाक दिनवासून निमाण्या जेवणार उंडो आनी काल्स घेवन बापाक दिनवासून आमी आमकां मेळचे हर एक ताण बापा तावन येवचें म्हूण वळखूंक सदांच बापाक दिनवासून जियोंक आमकां शिकोवच्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. जाय की जो कोण मागता तो घेता म्हूण शिकोवन गरजे आकांतांत कळनासतना मागोवंक भावार्थ सांडिनासतना मागोवंक निरंतरी मागोवंक मागण्याचे जिणेंतावन शेळनासतना उरोवंक आमकां आपोवच्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. तुजे लागीं येवन उपकार मागलेल्यांक तांणी मागले उपकार फावो कर भावार्थान आमच्या गरजे आकांतान तुका लागीं सरून मागलेल्या हर एकल्यांक तूं दिताय म्हणलो बरवसो तुवें आमकां दिवन ह्या मागण्यांचेर भावार्थ दवरूंक आपोवच्या जेजू. अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा
जेजू तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका. मोगाळ भावांनो भयणींनो, हांवें दोळस म्हणलें जर संत भक्तांच्या मागण्यांक आमी केल्ल्या मागण्यांक इतलें बळ आसा जाल्यार जेजूनूच बापा लागीं करच्या मागण्यांक कितलें बळ आसा नाये. आमी पातकी आसुनूच देव आमचें आयकत आसतना पातकाचे कत नातलो वो जेजू आमचे पासत देवा लागीं मागता आसतना कितें व्हड कृपा आमकां मेळाशी ना. हाका दृश्टांत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमी पळयता सुवार्थेंत. सुवार्थेचो उल्लेख आयच्या दिसा आमी करचो जाल्यार सुवार्थेंतल्या त्या पेद्रू विशांत आमी समजा जाय पडटा. आमी पळयता नव्या सोल्ल्यांत पेद्रू तो जेजूच्या जिवंतपणा पयलें एके रितीचो आसता, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत आनी एके रितीचो तो आसता. जेजूच्या जिवंतपणा उपरांतल्या पेद्रूक आनी जिवंतपणाच्या पयले आसलेल्या पेद्रूक व्यत्यास आसलेलो आमी पळयता. जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत पेद्रू इतलो धैर्यादीक जाता की तो कितें करता की म्हळ्यार जेजूच्या मरणांक ते साधुसेव आनी ते प्रधान याजक म्हणून उक्त्यान जेजूच्या मरणाचो बदलाम तांचेर घालतात. जेजूच्या नांवान तांणी आनीक शिकोवंक नजो म्हणून सांगून तांकां बंदेंत घालतात. तरी पेद्रू तांचे मुखार रावन कितें म्हणटा, आमी कोणाक आयकूंक जाय, आमी देवाक आयकूंक जाय की आमी मनशांक आयकूंक जाय. आमी मनशांक आयकना, बदलाक आमी देवाक आयकता म्हणून तो धैर्यान जिवंत जेजूक परगट करता. परत परत जेजूच्या मरणांक त्या श्रेष्ठ याजकांक, त्या फरिसेवांक, त्या साधुसेवांक तो कारण करता. पळया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, पेद्रू जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत मरणांक बिलकुल भियेना. मरणांक बिलकुल तो भियेना, फाटीं सरना. पळया त्याच पेद्रूक जेजूच्या जिवंतपणा पयलें पळोवचें जाल्यार आमी पळयता जेजू विचारता, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा. विविध जापी दितात. पेद्रू म्हणटा तूं जावन आसा क्रिस्त, निजा देवाचो पूत. आनी इतलें उगडापें केल्या उपरांत जेजू कितें करता की म्हळ्यार ताच्या कश्टा मरणा विशांत उलयता. तो व्हडलो पेद्रू भियेता. जेजूक इल्लें पयस व्हरून तो बेस्तायता. सोम्या तुका हें घडचें नाका म्हणून तो म्हणटा. जेजू कितें म्हणटा, पयसर सैताना म्हणटा, ताका सैतान म्हणटा. देव चिंचे बरें तूं चिंतिनाय म्हणटा, मनीस चिंचे बरें तूं चिंताय म्हणटा. उपरांत आमी पळयता जेजूक मरणाचें फर्मान दिता आसतना पेद्रू पयस तावन जेजूचो पाटलाव करता. जेजूच्या लागीं तो आसना. येदोळ वरेक जेजूच्या लागीं आसलेलो तो आतां पयस तावन पळयता. ताच्या उपरांत थंयसर आसलेल्यो थोड्यो स्त्रियो थंय
ताच्या शिसां पैकी एकलो न्ही गे म्हणटा आसतना ना हांव न्हयच न्हय म्हणटा. वय जेजूची आपणाक वळखूच ना म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ताकाय भिरांत दिसली. जेजू बरी आपणाकी वर्तीत, आपणाकी कश्टान घालतीत, आपणाकी बंदंत घालतीत, ही भिरांत ताका दसली. पण म्हाका बाबान बेनीनो तसो आसलो पेद्रू आतां जेजूच्या जिवानपणा उपरांत कसो बदललो. ह्या बदलापाक कारण कितें? आमी पवित्र पुस्तक भोव नजोकेन वाचलें जाल्यार, भोव गुंडायेन वाचलें जाल्यार पेद्रूच्या ह्या परिवर्तनाक कारण कितें गी म्हणून आमी सोदून काडटा. पळय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, हे दिशेन नव्या सोल्ल्याचें हें वाक्य आमकां आधार दिता. जेजूच्या कश्टां पयलें जेजू आपोस्तलांक अशें म्हणटा, सिमांव सिमांव पळय, गोव साळणीर घालन साळले बरी, तुमकां सगळ्यांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. पळया मगळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजूच्या ह्या उतरांचो अर्थ कितें? गोव साळणीर घालन साळले बरी, तुमकां सगळ्यांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला म्हळ्याचो अर्थ कितें? वय तुमचेर कश्ट येतले, तुमकां धरतले, तुमकां मारतले, तुमचे वयर बदलाम घालतले, तुमकां इन्सल्ट ते करतले, तुमकां कुर्सार सहित मारतले, असली अनवारां तुमचेर येतली, असलो आकांत तुमचेर येतलो, असले वळवळे तुमकां मेळटले. पूण जेजू तितल्यारच रावता गी? जेजू तितल्यारच रावना. तो पेद्रूक सांगता, पूण तुजो भावार्थ दंडळना जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां. कितें म्हणटा तो पेद्रूक? पूण तुजो भावार्थ या कष्टामध्ये, या नष्टामध्ये, या वळवळ्यामध्ये, या संकष्टामध्ये दंडळना जावच्याक हांवें तुजे पासत मागणें केलां. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, पेद्रू भिंकुरो आसलेलो तो धैर्याचो जाला जाल्यार ताका प्रामुख कारण जेजूचें मागणें. जेजूच्या मागण्या वरवीं ताका धैर्य मेळिल्लें. जेजूच्या मागण्या वरवीं तो फरिसेवांक आनी सदुसेवांक विरोध रावलो. फरिसेवांक आनी सदुसेवांक जेजूच्या मरणाक जबाबदार करी लागलो. इतलें धैर्य ताका मेळिल्लें जेजूच्या मागण्या वरवीं. जेजून मागून बापातावन तें धैर्य जेजून ताका जोडून दिल्लें. भयमगाळ भावांनो आनी भयणींनो, सक्रामेंतान हजारास जेजू जें कितें ताणें पेद्रू खातीर केल्लें, जें कितें ताणें शिसां खातीर केल्लें, तें आमचेय खातीर करता. आनी त्याच खातीर ह्या पवित्र एवकरिस्तान तो हजर आसा आमचे खातीर मागोंक, आमकां सुमेस्तांक मागण्यांचो व्हड आधार दिवंक. तर मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचो जेजू बापा सरशी वेता, आमचे पासत तो मागता. तो ताचे घाय दाखयता, ताच्या कुडींतले घाय दाखयता. कांठे मस्तकाक खणसून जाल्ले घाय तो दाखयता. ताच्या पायांक, ताच्या हातांक, ताच्या कडवळाचेर आसलेले ते घाय तो दाखोवन म्हणटाले, तुज्या परचे खातीर, म्हज्या भावंडां खातीर हांवें इतलें बरो केलां, इतलें बरो सोंसलां. ह्या म्हज्या भावंडां खातीर तांकां कितें गरज आसा तें सगळें तूं फावो कर. तुजो आधार दी देवा, तुजी कृपा दी, तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां दी म्हणून जेजू आमचे पासत मागता
आनी प्रमुख जावन मोगाळ बाबान आनी बेनिनो ह्या वेळार हे घडये ह्या सक्रामेंतांत आसून तो आमकां ताच्या मागण्यांचो सांगात दिता, मागण्यांचो आधार दिता आनी जेजू आमच्या पासत बापा लागीं मागता तेन्ना आमकां बापा तावन आधार खंडी जावन मेळटा. कित्याक जेजून केल्लें तें मागणें बाप केदेंकच इन्कार करिना. कित्याक देवाची खुशी करूंक ह्या जेजून बापा केदेंकच इन्कार केल्लें ना. तर मोगाळ बाबान आनी बेनिनो आमच्या जेजू लागीं आमी मागून वो वेळ आमी करची या. तुमची जाप जेजू बापा लागीं माग म्हणा. जेजू बापा लागीं माग. जेजू बापा लागीं माग म्हणा. जेजू बापा लागीं माग. कोविड पिडेतावन ह्या संवसाराक सुटका मेळची गरज आसा. जायते आमचे भाव आनी भयण हे पिडेक लागून कोसळून आसात, मरणाचे तणीर आसात, तांच्या कुटुंबाक व्हड आखांत आयिल्लो आसा. हे जेजू ह्या कोविड पिडेतावन आमकां राखोवंक आनी आमच्या भावा भयणींक तांच्या पिडेतावन सुटका मेळोवंक तूं बापा लागीं माग. जेजू बापा लागीं माग. आमच्या जिणेंत जायते कश्ट येतात, नश्ट येतात, इरारां येता, सलवणी येता. ह्या वेळार आमी भावार्थांत दंडल नासतना, कश्टांत भिये नासतना आमी धैर्यान आमचें जिवीत फुडें करूंक जेजू बापा लागीं माग. आमच्या पथका वरवीं आमकां मेळिल्ली कृपा आमी होगडायता. हे जेजू पथके जिवीत सांडून सदांच कृपेन भरलेलें जिवीत सदांच आमी जियोंक जेजू बापा लागीं माग. दैवीक उगडापणांतावन जायती शिकोवण तुवें आमकां दिल्ली आसा, जायती जणवाय आमकां फावो केल्ली आसा. हे शिकोवणेक आनी हे जणवायेक सरी जावन सदांच आमी जियोंक जेजू बापा लागीं माग. आमकां आमच्या सालते जिणेंत जायत्यो ताळण्यो येतात, जायती तंत सवां येतात. जायते फावटी आमी ह्या ताळण्या तंत सवांक संपडटा आनी तुजे तावन पयस वता. ह्या सगळ्या तंत सवां ताळण्या विरोध रावूंक आनी जैत जोडूंक जेजू बापा लागीं माग. जायते फावटी आमच्या मतींत वायट चिंतनां येतात. ही वायट चिंतनां आमकां पथकाक व्हरून पायतात. ही वायट चिंतनां पयस करूंक, बरी चिंतनां मतींत घडोवंक आनी ह्या मुखांतर बऱ्यापणा कशी आमी समकोवंक आधार मागून जेजू दी म्हणून आमी मागता आनी म्हणटा जेजू बापा लागीं माग. आमी सुमेस्त आनी फटीक अनितीक पयस करून स्वताक वेंगून नितीक वेंगून स्वता निती प्रमाणे आमी सदांच आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जेजू बापा लागीं माग. सैतानाच्या पासांत जायते फावटी आमी पडटा. सैतान केदाळा आमी ताच्या पासांत पडटा गे म्हणून जायते फावटी आमच्या मुखार झाळ घालता, फोन कोणता. आमकां सैतानाच्या पासांत पडनाशें सदांच आमी शाबीत उरोवंक जेजू बापा लागीं माग. विश्वास साकरां बरी आमची जबाबदारी सदांच आमी पाळूंक
जेजू बापा लागी माग. संसारी सुखाक लब्ध नसताना तुझ्या राजाच्या सुखाक सदांच लब्धून आम्ही रावूंक जेजू बापा लागी माग. आमच्या इस्कत कुडीच्या वडण्यांक आम्ही गुलाम जाय नसताना सदांच रावूंक आणि तुझे कुशेचे मात्र साकर आम्ही सदांच जाऊन जेवच्याक जेजू बापा लागी माग. आमच्या कुटुंबात आमच्या शेजार आमच्या समाजात जायते पोटी अन्याय जाता. अन्याय पळोवन आम्ही ओगी रावा नासतना त्या अन्याय विरोध झुजोंक आमकां गरज आसचें धैर्य मागोवन दी म्हणून तुज्या लागीं मागोवन म्हणटा जेजू बापा लागी माग. जायते वायट सवयांचे आमी गुलाम जाल्या. जायत्यो वायट सवयो आमचे ते आसात. ह्या सकड वायट सवय तावन पयस रावंक त्यो वायट सवयो सांडूंक तुजो आधार बापा तावन मागोवन दी म्हणून आमी मागता जेजू बापा लागी माग. आमच्या कुटुंबांत आमी सदांच माया मोगान आनी एकवटान सदांच जिवच्याक जेजू बापा लागी माग. काजारी जोड्यांनी काजारी बेसाचें पवित्रपण सांबाळूंक सदांच सोडदोड करून सुखांत दुखांत तांणी एकवटान रावूंक जेजू बापा लागी माग. धर्मिकांनी याजकांनी तांच्या बेसा प्रमाणे घनान आनी मनान जियोंक बापा लागी माग. राजकीय फुडाऱ्यांनी देशाच्या आनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर सदांच वावरूंक तांचो स्वार्थ तांणी सांडूंक तांकां आधार दी बापा लागीं तांच्या पासत माग म्हणून मागोन आमी म्हणटा जेजू बापा लागी माग. युवा जणांक जायती सकत आसा. तांणी तांच्या सक्तेचो बरो प्रयोग करूंक तांकां आधार दी म्हणून मागोन आमी म्हणटा जेजू बापा लागी माग. भुरग्यांनी समर्पक रितीन तांच्या वेळाचो आनी धन्याचो उपयोग करूंक जेजू बापा लागी माग. आमी सुमेस्तांनी सदांच मागण्यांच्या आनी सेवेच्या स्पिरितान बरोवन जियोंक जेजू बापा लागी माग. तुका उक्त्यान साक्ष जावन सदांच आमी जियोंक जेजू बापा लागी माग. दिसपडते पवित्र पुस्तकाचें वचन वाचून त्या प्रेरणान जिवीत मांडून हाडूंक जेजू बापा लागी माग. विविध कुडीच्या आनी मतीचे पिड्यांत कश्टातल्यांक बरेंपण मेळोवंक वन्सडे म्हूण लेखलेल्यांक भुरग्याचें देणें मेळोवंक जेजू बापा लागी माग. ह्या पुणशताक येवन मागतेल्यांक हर एकल्यांक तांणी मागलेले उपकार मेळोवंक हे घडी बरं आमी मावून रावया. आमचो जेजू आमच्या सांगात आसा. आमच्या सांगात रावून आमच्या पासत तो बापा लागीं मागता देवा लागीं मागता आनी देवा तावन बापा तावन ताचो व्हड आदार आमकां मागून दिता. आमच्या समेस्तांच्या जण एकल्याच्या गरजां पासत आमी मागया. जेजू लागीं बापा लागीं मागोवन ताचो आधार आमकां दी म्हणून आमी मागया. जायतीं जाणां ह्या पुणशताक तांचे समस्या घेवन तांचे दूख घेवन तांच्यो गरजो घेवन येतात. थोड्यांचो जागो विकून वचूंक आसा. थोड्यांनी दिल्ले पयशे फाटी मेळोवंक आसात. थोड्यांक भुरग्यांचें देणें मेळोवंक आसा. हातीन धरलें काम संपोवंक आसा. घराचें काम संपोवंक आसा. भलायके फाटी मेळोवंक आसा. रीण काडिल्लें फारीक जावंक आसा. परगांवांत काम मेळोवंक आसा. भुरग्यांचें शिकप बरें जावंक आसा. काजरी जिणेंत
उपजाल्ले घुसपड पयस वचोंक आसा, घोवा बायलां मदें परत एकवट हाडूंक आसा, कुटुंबांत एकवट येवंक आसा. पयशांचे समस्ये, आर्थीक समस्ये पयस वचोंक आसात. भायल्या गांवांक कॅनडाक वचोंक आसा, जिणेंत सेटल जावंक आसा. अशें जायत्यो गरजो हांगासर आयिल्ले आसा. पिडेस्त भुरग्यां खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. हातापांयांक बळ येवंक मागोवंक सांगलेलें आसा. एलर्जीक गूण जावंक सांगलेलें आसा. गर्भस्थ स्त्रियांनी बऱ्या रितीन प्रसूत जावंक मागोवंक सांगलेलें आसा. हे घडीभर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या सगळ्यांच्यो गरजो समया समोर दवरया, ह्या सक्रामेंता समोर दवरया. जेजू लागीं आमी मागया. कशें पेद्रू खातीर ताणें मागलें, कशें शिसां खातीर ताणें मागलें, तशेंच आमचे खातीर ह्या पुणशेताक येवच्या हर एका सांतांतुच्या भक्तिका खातीर हो जेजू मागून दी. आनी मागून सगळें बरेंपण तो आमकां जावन दिवंक दी म्हणून आमी मागया. आमी सर्वां उबी रावया आनी आमच्या जेजू लागीं आमच्या मागण्यांत आमकां सांगात दी, आमच्या जिणेंत आमकां सांगात दी. हर एके घडये, हर एका कश्टांत, हर एका वेळार, हर एका नश्टांत आमच्या संगी रावून आमच्या मागण्यांत आमकां सांगात दिवन बापा लागीं मागून, बापा थंय आमचे गरजो भरून, बापाचो देवाचो व्हड आधार आमकां मागून दी म्हणून मागून हें गीत आमी गावया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಬಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಬಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು, ಯಾವಾಗಲೂ ಹತ್ತಿರವಿರು, सदांच म्हज्या सांगत राव जेजू म्हणून ताची कृपा, ताची ससाय, ताची काकुळत मागून ही गीत आमी गावया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 Hallelujah. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 Hallelujah. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು,
ತಂದೆಯಾಗಿರು, ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ವಡ್ಲನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ವಡ್ಲನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. मुघल भवन आणि बहिणींनो, आणि एक गजाल आम्ही विसरूंक नजो. पेद्रूच्या परिवर्तनाक पेद्रू बदलूंक आणि एक कारण कितें म्हळ्यार पवित्र आत्मो. पेंतेकोस्ताच्या दिसा हो पवित्र आत्मो देवून आयिल्लो आणि पवित्र आत्मो देवून येता वरेक बियान कुडांत आसलेले ते आपोस्तल, ते शिस पवित्र आत्मोन देवल्या उपरांत ते भायर वेतात, धैर्यान उलयतात, धैर्यान सत्तांक फूड करतात, जेजूचे शिकोवन धैर्यान परगडतात, जेजू जिवंत जाला म्हळें सत ते पासारतात. मुखार भवन आनी भयणींनो, हो पवित्र आत्मो कोणाच्या मागण्याचो फळ परत्यान हांवें विचारचें. कोणाच्या मागण्याचो फळ? जेजूच्या मागण्याचो. कित्याक म्हळ्यार जुवांवचो वांजेल तुमी काडलो जाल्यार 14वें अवस्वर आनी 16वें वाक्य आमकां अशें म्हणटा. थंयसर जेजूची उतरां आसात. जेजूची उतरां अशीं आसात, तोवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तोवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सोबे सदां काळ आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हे घडीभर मगळ भवन आनी भयणींनो, त्या पवित्र आत्म्याक आमचे वयर आमी मागया. कश्टांत आसलेल्यांचेर तो मागया, पिडेंत आसलेल्यांचेर तो मागया, विविध समस्यांनी आसलेल्यांचेर तो मागया, भवर्तांत धंडळल्यांचेर त्या पवित्र
आत्म्यांच्या देण्या खातीर आमी मागया ओ पवित्र आत्मो आमकां धैर्य दिवं आमकां बळवंत करूं आमकां घटायेन बरों आमचे ते आजचे पिढ्याची हर एक कणा तो भस्मून नाश करूं आमच्या कुटुंबात असलेले सगळे वाईट तो भस्मून नाश करूं ताचो उजो आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या जिणेचेर पिढ्यासांचेर देवून येवं सगळे मेळेपण सगळे खोटेपण सगळे सैतानाचे कितें आसा ते सगळे तो भस्मून नाश करूं ओ पवित्र आत्मो हो आमचो जेजू आमचेर मागोवन धाडूं आमच्या भुरग्यांचेर तो मागोवन धाडूं आमच्या हर एका भावा भयणींचेर मागोवन धाडूं या पुणशताक येवच्या हर एका भक्तिकांचेर तो मागोवन धाडूं ज्या कोणी हांगासर येवन मागणे भेटयल्या त्या हर एकल्यांचेर ओ जेजू त्या पवित्र आत्म्याक मागोवन धाडूं आनी त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर व्हड आधार आमकां समेस्तांक ह्या भक्तिकांक कश्टांत नश्टांत आसलेल्यांक पिड्यांत आसलेल्यांक नासमाधानान आसलेल्यांक बेजारायन आसलेल्यांक खंती विरारायन आसलेल्यांक हर एकल्यांक लाभ म्हणून आमी मागया अर्गां तुका समय जेजू होगला तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू जय जय तुका समय जेजू हर्षितां तुका समय जेजू वंदितां तुका समय जेजू आराधनां तुका समय जेजू महिमा तुका समय जेजू होगला तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू वंदन तुका समय जेजू मुखारसून वरा हालेलुया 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 मुखारसिया वडल्यान म्हणत हालेलुया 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 हे समय जेजू क्रिस्ता तुवें बापा लागीं मागून त्या शिसांचेर पवित्र आत्माक धाडलोय ते शिस धैर्यान भरले ते शिस मरणाक भियेले नात त्या शिसांनी तुज्या जिवंतपणाक साक्ष दिली त्याच पवित्र आत्म्याक आतांय मागून आमचेर धाड हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचेर धाड जी कश्टांत आसात जी पिड्यांत आसात जी वळवळलेली आसात जी तुज्या तान पयस पावलेले आसात जी विविध वायटाक सांपडलेले आसात जी सैतानाच्या पासांत सांपडलेले आसात जी विविध पिड्यांक वळख जाल्ली आसात वायट सवयांक वळख जाल्ली आसात वायट गुलामांक वळख जाल्ली आसात तांचेर हर एकल्यांचेर ह्या पवित्र आत्म्या धाडून तांकां सुटका दी तांकां मुक्ती दी म्हणून तुज्या लागीं मागता हालेलुया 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 आयच्या ह्या दिसा आमच्या जेजू तावन आमकां मेळिल्ल्या मागण्यांच्या आदारा खातीर बापा तावन मागून ताणें आमकां दिल्ल्या देवाच्या आदारा खातीर बापाच्या आदारा खातीर पवित्र आत्म्याच्या देण्यां खातीर आमकां ताणें दिल्ल्या सुटके खातीर ताका अर्गां आनी होगलाप दिवया अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 सुम्यांच्या बेसांव घेवंक दिंबेर आमी पडया येद्या वोडा sacramenta sestaman coruia por villatia rupa bodlak novio riti adaria solvon vecha askat visvyang bavartache bol divya zoshe bapak toshe putak ulasanim stuti zaw potvi maima
na warta. Amen. प्रार्थूया. येसुम्या जेजू ख्रिस्ता, या विचित्र साक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. पगाळ भवन आणि बहिणींनो, सांत आंतोनीचो मागण्यांचो आधार सोदून आमी हांगासर आयिल्लीं आसा. जायते भक्तीक ह्या पुणशेताक येतात आनी सांत आंतोनीचे विनवणेचो आधार तीं सोदतात. हें नोवेन आमी करता आसतना ह्या सक्टांचो आमी उगडास काडया, आमच्याय गरजांचो उगडास काडया आनी आमच्या कश्टां आकांतांनी सांत आंतोनीची मागण्यांची मजत आमकां सदांच लाभोवन दी. आनी ह्या मागण्याच्या आदारान सांत आंतोनीच्या भक्तिकांक ताणें मागलेलें सगळें फावो जावं दी म्हणून आशेवन मागून हें नोवेन आमी आरंभ करया. आमी सुमेस्तां उबे रावया आनी सुरविल्लें गीत आमी गावया. Dorian sankling to formaita Anglang panglang beriang pauta Kete sandler da kondita Lana bodang buson darta Sangata novenancha magne ame munia ये वर्त्या संत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देवसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये थंड जातात, बंदिवानांच्यो सांकळी तुटून पडटात, तोंटे उठून चलतात, कुरडे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात, ल्हानवर तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासार नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातयणी तुजेर दवर तुजे कुमोक आमी मागता.
इतल्या व्हड्या आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. आमी सुमेस्तां बसया. आमची विविध तेसावां, विविध गरजो संत आंतोनीच्या भक्तिकांनी मागोवंक सांगलेली सगळी मागणी आतां आमी संत आंतोनीच्या पांयांतळा दवरया. बरें काम आनी बरी भलायकी फावो जावचे पासत आमी मागया. लाविना फर्नांडीस हिचे पतीक बरें काम मेळच्या पासत मागया. इंटरव्यू पास जावन विजा मेळच्या पासत मागया. शुगर BP कंट्रोलाक येवन बरी भलायकी मेळच्या पासत मागया. गिल्ली दोळ्यांची दिस्त पाटी येवच्या पासत मागया. सैरीक जावन येता आसतना जायत्यो अडखळ्यो येतात. ह्यो अडखळ्यो पयस वचूंक आनी सैरीक मेळूंक सैरीक गट जावच्या पासत मागया. कुटुंबांत परगवांत आसलेल्यांक बरी भलायकी दिसपरतो ग्रास मेळच्या पासत अवघडांतल्या देवान तांकां सदांच राखून व्हरच्या पासत मागया. हातीन धरलें घराचें काम बऱ्या रितीन पंथाक पावोवंक मागया. पांयांच्या गांठीन दूख गूण जावंक, फायल्स शुगर नॉर्मल जावंक, आमाल पिवणें पयस जावंक मागया. अन्य देवातावन माट मंत्रांतावन फाटीं येवन एका निजा देवाचो मोग करच्या पासत एका निजा देवा थंय फाटीं येवच्या पासत मागया. सौग कुटुंबांनी कुटुंबांत मोग आनी एकवट आसच्या पासत मागया. बेगीनच काजार जावन काजारी बेस जोडच्या खातीर गरजेचो आधार मागया. ओवर टायम मेळोवंक आनी कोविड पिडेतावन राखून व्हरच्या पासत मागया. एकल्याचें सांडून गेल्ले भांगार पाटी मेळच्या पासत मागया. एकल्याची चेन घरांत सांडून गेल्या आनी सोनू मायनन्स काडल्या म्हणून मायंचेर बदलाम घालून आसा आनी सांतांतून बेगीनच भायर पडली ही भांगाराची वस्त पाटी मेळच्या पासत मागया. OET एग्जाम पास जावचे पासत मागया. डायबिटीज कंट्रोलाक येवच्या पासत मागया. विजा येवच्या पासत आनी बरें काम मेळच्या पासत मागया. भुरग्यांनी बरें शिकप जोडच्याक गरजेचो आधार मागया. एकल्याचे तकलेचे अस्कत काय गूण जावच्या पासत मागया. डिग्री करनासच्या भुरग्यांक बरें अंक मेळच्या पासत आमी मागया. एकल्यान काम करच्या संगात्या लागीं ताच्या गरजा म्हणून जायते पयशे दिल्ले, लाखांनी पयशे दिल्ले, ते आतां फाटीं दिवंक तो आयकना. मोबायल ऑफ केल्ले आसा, कॉन्टॅक्टाक मेळना. हे पयशे फाटीं मेळचे पासत मागया. आयवन वेगस म्हजो काजीन सिरियस जावन गंभीर जावन आस्पत्रेंत आसा. कोविड पिडा आयिल्ली आनी आतां उपरांत दुसरे कॉम्प्लिकेशन्स ताका सुरू जाल्ले आसात. ताची भलायकी फाटीं मेळचे पासत देवान ताका आजापी रितीन गूण करच्या पासत आमी मागया. एका काजारी जोड्या मदें समस्या आयिल्ले आसात. सांगाता ती जियेनान पयस पयस ते रावल्यांत. तांणी सांगाता येवच्या पासत आमी मागया. एकल्याच्या कुटुंबांत पयशां खातीर आस्ती खातीर समस्या आयिल्ले आसात. बेजारां आयिल्ली आसा. शांती समाधान कुटुंबांतल्यान पयस गेल्लेलें आसा. तें समाधान फाटीं येवच्या पासत मागया. वावर बरो जावच्या पासत मागया. आमच्याय गरजां पासत आमी मागया. ह्या पुणशेताक मागणी हाडून आयिल्ल्या हर एकल्यांची मागणी
सांतांतून देवासमोर वरून देवाचो आधार निरंतरिताच्या विनवणे मुखांत मागून धाडून दी म्हण मागया. पुरुषांत सेवा दिवच्या आमच्याय पासत मागात. जायती कामां हातीन धरूंक आसान पुणशताची अभिवृद्धी आनीकी वर्ता रितीन जावंक आसा. ह्या खातीर गरजाचें दान मेळोवंक, गरजाचो सहकार मेळोवंक हर एक येवजण एका फाटल्यान एक हातीन धरून ती पंथा पावोवंक गरजाचो आधार मागात. सांत आंतोनी कडेन मागणें म्हणून ह्यो सोर गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया. सर्व आमी उबे रावया. हे केरेकाट्टेच्या असर्यंगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जातीकांतीचो लोक येवन तुज्या लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुज्या लागीं कालतेपणी मागता हांव. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवातावन बापाच्या पांयांतळीतून दवर. तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकारसून दी. सर कश्टांतले, विघ्नांतले, अणवारांतले, पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक, ताज्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, तू एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुझा सेवक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली, तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर मागया. आमकां जर कितेंय पिडा आसा ती सांत आंतोनीचे समोर दवरया. आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरा कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार तांचो उगडास काडया. कोणें तांचे पिडेतावन सुटका मेळच्याक मागोवंक सांगलेलें आसा तांचो उगडास काडया. कॅन्सर, कोवीड तसल्या मारेकार पिडेतावन रक्षण मेळोवंक, सुटका मेळोवंक, भलायकी मेळोवंक आमी मागया. सोम्यांचे नावे आमचो आधार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार आनी सासण देवा, तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडीनी वतून कस्तूंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तावन पयस कर. तुझे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशतान तुझ्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांचे जावं दी. अशें शांती जोडली ती तुझे साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं.
तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सर पदवेदार देवा बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो.